पवित्र मिसान भक्तीन वांटो घेवंक आमी सगळीं उबी रावया. मंदिरांत तुज्या भितर सरून गायता तुजी महिमा, नावाडटा कीर्ती तुजी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. स्वर्गी दरबाराच्या बोडव्याचो मधुनाथाच्या गायनाचो स्वर्गीचो उल्हास सगळ्यांक भोवला. स्वामी आमचे मोदे येवन रावला. मंदिरांत तुज्या भितर सरून गायता तुजी महिमा, नावाडटा कीर्ती तुजी आयच्या दिसा म्हणून हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Aisha Misashi intensava ebashin Andres D'Souzaच्या आत्म्यांक मी स्पिरिता पेरपेत डिसोसा. एड्रिनाच्या सोलमाच्या दिसा देवाचे उपकाराटूंक मी स्पिरिता ताची मायपाय. मायकल त्रिंदाच्या आत्म्यांक मी स्पिरिता मारी त्रिंदात. सुआव आब्राम सोच्या आत्म्यांक मी स्पिरिता मारी त्रिंदात. कार्मेलीन आग्नेल फेर्नांडीस आनी सुआव डिसोजा हांच्या आत्म्यांक मी स्पिरिता लुइसा डिसोजा आनी लुडीन आग्नेलो फेर्नांडीस. सगळ्या गोंयच्या मेल्यांच्या आत्म्यांक मी स्पिरिता लुडीन आग्नेलो फेर्नांडीस. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रदेशा बावणेनो आयचो सेवा धर्म केरीज भाशेन लोगणाच्या साक्रामेंताचेर नियाळ करूंक आमकां आपयता. कोण एकलो शाणो आनी सुशिक्षीत मनीस शिकलेलो मनीस ताका जेन्ना विचारलें खासार म्हटल्यार कितें जाल्यार तो म्हणटा खासार म्हटल्यार अधिकार न्हय दादल्याचो बायलेचेर वो बायलेचो दादल्याचेर. खासार म्हटल्यार एक नातें एक संबंद एक रिलेशनशीप आनी हे सासणाचो तो संबंद. संबंद मोगान आनी एकामेकाच्या मानान आउट ऑफ लव अँड रिस्पेक्ट. आनी गरीब भाशेन ह्या आयच्या दिसा आमी ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान नियाळ करया देवान कशे भाशेन मनशाक सुरवातेंतल्यान रोसलो दादलो बायल रोसली आनी तांचेर आशिर्वाद घातलो. आनी तेन्नाच्यान दादलो आपल्या आवय बापायक सोडून आपले पत्नीशी एक जातलो आनी ती दोगांनूय एक. हे साक्रामेंता उद्देशी देवान केले भाशेन मनशाचेर आशिर्वाद घातला आनी आशिर्वादाचो साक्रामेंतो. आनी देखून आमी केले भाशेन आमच्या ह्या खासारी भाव भयणां पासत मागुया. आनी आयज 2 तारीख जावन आसा राखण्या बोडव्यांचो दीस. म्हणटा दर एका मनशा फाटल्यान एक देवदूत आसता ताका राखूंक आनी सांबाळूंक. ह्याच आमच्या खासारी भाव भयणांक देवान राखच्याक तांकां सांबाळच्याक तांकां एकामेकाच्या मोगान आनी एकवटान दवरच्याक आनी तांच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालच्याक ह्या मिसांतल्यान आमी मागुया. आनी ह्या देवाच्या देण्या खातीर देवाक आर्गां दिवन आमी देवा मुखार
असोक म्हूण ओळखून घेवया आनी ह्या पवित्र मिसान वांटो घेवंक आयज दिसांक आमी तयारी करया. आनी सगळीं जाणां बराबर म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देफाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो खुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच आंकवार मोरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां तो सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, तो अगणीत मोवाळेचो बाप तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणें आशिल्ल्या परस चड तूं दिताय. तुजे काकलुतीन सोर आमची पातकां बोगोस आनी जी आमी मागोंक फुडें सोरो ना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करती तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राज जोड चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्परा देवान म्हणलें, दादलो एकटो आसलेलो बरो न्हय, हांव ताका एक फावो तसली सांगातीन करतलो. सोरेस्परा देवान जमनी वेली सगळीं जानवरां आनी अंधळा वेली सगळीं सुकणीं रोसलेली. ताका कसली नांवां दिता तें पळोवन सर्वेस्परान तांकां आदावाशी हाडली. दर एकाक आदाव नांव दितालो आसलो, तेंच नांव ताका पडतलें आसलें. सगळ्या गोरवाशी मनजाती, अंतराळ वेळ्या सगळ्या सुकण्यांक आनी सगळ्या रानवटी मनजाती आदावान नांवां दिलीं. पूण आपणाक सांगात करपा सारको ताका कोणूच मेळूंक ना. म्हणटोच सोरेस्परा देवान आदावाक एक बरी न्हीद घाली आनी तो न्हिदलोलो आसतना ताची एक बोर काडली आनी तिचे सुवातेर मांस घालें. आनी उपरांत आदामान थावन काडलेली बोरीची सर्वेस्परा देवान एक बायल केली आनी तिका आदावाशी हाडली. तेन्ना आदामान म्हणलें, शेकी ही मांसां म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. तिका नारी म्हणटली कित्याक नोर हाचे थावन तिका काडल्या. ह्याच पासत दादलो आपल्या आवय बापायक सोडतलो आनी एके बायलेक एकटवतलो आनी ती दोगांय जाणां एकूच कूड जातली. ती दोगांय दादलो आनी बायल विंगडी आसली, पूण ताका एकामेकाची लोस दिसनासली. देवाचें उतरें. जोबाब, सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हाताच्या कोश्टाचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेच जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जोबाब, सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफोळ धाकाचे वाली पोरी फुलतली तुजी घरकाण. जैतुनाच्या फाट्या सारकी तुजे भोवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जोबाब, सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असले भाग फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोना थावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेज जाल्ल्या जेरुजाल्यान तुज्या नात्रा पंत्रांक पळोवंक तुका फावो जावं. इस्रायलाक शांती. जोबाब, सगळ्या आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनू, देवदूता परस मातसो ल्हान जाल्ल्याक मुणगे जेजूक ताणें मरण सोंसलें देखून आतां मोहिमेन आनी परजुळान भरलेलो आमी पळयता. देवाचे उदार खोशे प्रमाणे ताणें सगळ्या मनशां खातीर मरण सोंसूंक जाय आसलें. देव सगळ्या वस्तूंचो आरंभ आनी शेवट जायत्या पुता धुवांक वैभवाक व्हरूंक सोदतालो देखून तारणाचे वाटेन
तांकां चलयतल्या फुडाऱ्यांक ताणें पयलो कोश्टा वरवीं संपूर्ण करूंक जाय आसलो. म्हणटच पवित्र करता तो आनी पवित्र जातात तीं एकाच मुळांतान उपजतात. ह्याच खातीर तांकां आपली भाव भयण म्हणूंक तो लोजेना. देवाचें उतर हें. उद्गार. सर्वेस्पराक सय सय. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवें संपूर्णायेक पावता. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. थोड्या फारिसेवांनी लागीं सरोन येशू कोसाक लावंक ताचे कडेन अशें विचारले, गोवान आपले बायलेक सोडून दिवं येता? आनी ताणें तांकां परतून विचारलें, मोजेसान तुमकां कसलो हुकूम घाला? ताणीं सांगलें, मोजेसान लग्न मोडणेचें पत्र बरोवन दिवन तिका सोडून दिवंक रजा दिल्या. तेन्ना येशून तांकां असो जबाब दिलो, तुमी आपल्या वाद्याचें देखून तुमकां असो हुकूम ताणें बरोवन दिलो. पूण रोसणेच्या आरंभातावन देवान तांकां दादलो आनी बायल केली आनी ह्या पासत मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी ती दोगां एक जातलीं. देखून ती ह्या फुडें दोगांनूय पूण एकूच. म्हणटूच देवान एकठांय केलां तें मनशान दोशी करूं नये. घरान नव्यान भितर सरतोच दिसांनी हे विशयी दुसरे ताका विचार केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, आपले बायलेक सोडून दिवन दुसरे कडेन लग्न जायत तो पयले बायलेचेर आड पोदवार कोत्ता. आनी एक बायल आपल्या पोतीक सोडून दुसऱ्या कडेन लग्न जायत जाल्यार ती पोदवार कोत्ता. येशून धाकटुल्या भुरग्याक हात लावचे खातीर लोक तांकां तांची चडशीं हाडटालो. सिसांनी तांकां खरायेन परतिली. हें पळोवन येशू चावलो आनी ताणें तांकां म्हणलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजे चडशीं येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गीचें राज असल्यांचेच. हांव तुमकां खरेंच सांगता, ल्हान भुरग्यां परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सोचचो ना. उपरांत ताणें तांकां वेंगेन घेवन आनी तांचेर आपलो हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रदेशा बावणीनो, सुरवातेच्या उतरांनी सांगला त्या प्रमाणे बायबल आमकां हो पवित्र पुस्तक आमकां लग्ना विशीं कितें सांगता हें पयल्या वाचपान आनी दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां. देखून हेळ करया, देवान वस्तुरेक कित्याक रोसली आनी गरीब भाशेन देवान संवसार रोसल्या उपरांत सगळ्या जिन्सा भासाची जनावरां सुकणीं मासले रोसल्या उपरांत मनशाक सांगा ते पळोवनशाक मनशाक तांचे फुडें हाडलो, पूण ताका सांगातीन मानवली ना. देखून मनशान एकलो रावो न्हय म्हणून देवान ताका एक सांगातीन दिली, ती ताची पोतीन जाली. उपरांत देवान ताचेर आशिर्वाद घातला, चडात आनी वाडात आनी आख्खो संवसार भरात,
फुडें धाकटुल्या भुरग्यांकूय फुडें हाडून हें भुरगें कुटुंबान जल्माक येता. त्या भुरग्यांचेरूय देवान आपलो आशिर्वाद घातला. आनी देखून तो फुडें म्हणटा जें देवान जोडलां तें मनशान तोडूं नये. मुणगी हो संबंद सासणाक तोखता तसलो संबंद पवित्र इग्रोस माते मोदें जेजू मोदें आसलेलो संबंदाक तो स्थिर करता वो सर करता. उदाहरण घेवया एका बऱ्या शिकलेल्या मनशान दिलेलें एक घडणेचें. तो म्हणटा दोगां मोगान पडलीं. सोबीत रुपान दिसताले तें चेडूं आनी हो चेडो बऱ्या कामाक आसलेलो आनी अशें दिसतालें की देवान रोसन हाडलेलें सोबीत सुंदर जोडपें जिवितान जायती खुशालकाय हाडटलें आनी देवाच्या मोगाचो रूपकार मनशा मदें वांटलें. आनी शेकी ती काजराच्या साक्रामेंतान एक जातान आनी तांचें खुशाल बरीद जोडें पळोवन लोक खुशाल जाता. व्हडल्या दोबाशान कासार जाता आनी लोक म्हणटा खऱ्यांनीच कितलें सोबीत आनी मोगाळ आनी मोवाळ जोडें. आनी खुशालकायेन ती आपलें जिवीत सारतात, कासारी जिवीत सारतात. आनी थोड्याच काळान ती बायल वो ती वस्तोरी त्या दादल्याक म्हणटा पळय एक प्रपोजल आसा, एक आयडिया आसा. हांव थोडे दीस तुज्या सांगाता रावलें, आमी सांगाता दीस सारल्यात. तर आमचे मदें जी असोक्ताय आसा ती असोक्ताय जायते पावटी आमकां दुखी करता. जी असोक्ताय आसा ताका लागून आमी जायते पावटी अदीक करून हांव निराशी जाता. देखून आमी अशें करया, एक दीस आमी बसया आनी कागद घेवया आनी त्या कागदाचेर आमची असोक्ताय आमी बरोवन काडया. आमची असोक्ताय आमचे विकनेस आमी बरोवन काडया. आनी तो दीस येता आनी तो दीस येता देखून वेगवेगळ्या रुमान वेतात आनी ती आपले बरी कागदां घेवन वेता. आनी ती बायल कागद घेता आनी ताचेर बरोवंक लागता. एक कागद जालें, दुसरें कागद जालें, तिसरो कागद जालो आनी तिणें बरयलें. सगळी घोवाची असोक्ताय तिणें बरयली. आनी घोवान एक कागद घेतलो, दुसरो घेतलो, तिसरो घेतलो, चवथो घेतलो, पांचवो घेतलो, सवो घेतलो, सातवो घेतलो, आठवो घेतलो आनी 10वो कागद घेतलो. आनी शेकी वेळ जातच ती आयली. पयलो टर्न बायलेचो. तेणें म्हणलें पळय तेंचें कितें म्हजे विशीं बरयलाय तें वाचून दाखय. आनी तेणें एका फाटल्यान एक बारीक सारीक सगळें कितें असोक्ताय आसली ती तिणें बरोवन काडलेली. आनी हें सगळें आयकल्या उपरांत तो घरकार दुखेस्त जालो. ताच्या दोळ्यांतल्यान दूख आयली. तो रडोंक लागलो. उपरांत बायलेन म्हटलें तुवें कितें बरयलाय तें हाड. आनी तो पानां मेजतालो 1, 2, 3 up to 10 आनी ती 10 पानां ताणें आपले बायलेशी दिली. आनी बायल ती पानां उगडून पळयता, ताचेर कांयच बरोवंक नासलेलें. तेन्ना ती विचारता तुवें कित्याक कांयच बरोवंक नाय. ताणें म्हणलें यू आर द परफेक्ट वायफ फॉर मी. तूं एक सपनायतेन बरयलेली वस्तोरी हांव तुजो काळजांतल्यान मोग करता. जें कितें तुजें जिवीत आसा तें तूं बदलूं नाकाय. जें कितें तूं आसाय
ते हांव स्विकारून घेता. आय एक्सेप्ट यू विथ ऑल युअर इनिक्विटीज ऑर विकनेसीस. तुजें जिवीत आसा तशेंच आसून दी. देखून ती वस्तू हें सगळें आयकून रडोंक लागली. हांवें इल्ले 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 वस्तू सगळ्यो बरोवन म्हज्या घरकाराक हांवें दुखी केलो. पूण ताणें एका उतरान म्हजे आड कांयच बरयलें ना. प्रदेशा भाव भयणो, खासारी जोडपे जे एकठांय येता ते परफेक्ट न्हय. कोणूच परफेक्ट ना. जावं सासू, जावं सून, जावं घरकार, जावं बायल, कोणूच परफेक्ट ना. आमी खाजार जाता ती एका असो मनशां लागीं, मागीर तो दादलो जावं वो बायल जावं. आनी तो बरोवपी कितें भाशेन म्हणटा कितें आसा हें खाजार म्हटल्यार अधिकार न्हय बायलेचो घोवाचेर आनी घोवाचो अधिकार गाजोवंक. हें रिलेशनशीप, हें नातें आसा, हें संबंद आसा, हें मोगान स्विकारप आसा. असोक्ताय दाखोवन दिवंक न्हय. आनी तो फुडें म्हणटा कितें भाशेन आतां पळोवंक गेल्यार love at first sight and divorce at first fight. मोग रोखडोच पयले पावडी पयले मोगान बोल्लो आनी एक झगडे जाले, मोगाचो फोग जालो. पुढे देवान आदामात वस्तुरेक हाडली, पूण देवान ही येवजण घडोवन हाडलेली. देखून आदाम म्हणटा म्हज्या हाडाचें हाड, मांसाचें मांस, पयली कविता म्हणटा. आनी तुमी आदाम पळयात, लव एट फर्स्ट सायट म्हणटकूच शी रोखडीच कविता करतात. ती मातशें कितें जालें, बरी चॉयस मेळ्ळी जाल्यार ती वर्सां तुमची कांयच चूक करनासतना ही कविता विसरतात. नायस टू मीट यू, नायस टू सी यू and sad to miss you. आनी मागीर कांयच ना तितून. हे भाशेन तो म्हणटा जो सुरवात एक सावन एक्सायट जाता, म्हणटा हांव तुजे बगर जियोंक शकना, आनी 2 म्हयन्या भितर सांगता हांव तुजे बरोबर जियोंक शकना. ही परिस्थिती जालेली आसा. आनी आतां ट्रेंड बदलला. कासर जिवीत हे एक वायट न्हय, देवान ताचेर आशिर्वाद घातला. पूण आतांचो ट्रेंड पळय कितें म्हणटात तो कोण काजार जावंक जाय ते सोदिनात. थोडे म्हणटात कितें आसा भितर सगळें आयतें मेळटा. पयले सुवातेर घडी एडवर्टायजमेंट आसता, पयला इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो. यूज एंड थ्रो जालेले आसा. वापर आनी मागीर कितें तें चिंतया. देखीन लिव इन रिलेशन आयिल्लें आसा. बरें लागलें राव, ना जाल्यार भायर मारून दी मानशिऱ्या भाशेन. हो मोग जाल्लो आसा. दुसरें सर करूंक कितें जाय म्हाका, घोव कसलो जाय, शाहरुख खाना सारको, बायल कसली जाय, दिपिका सारकी. अरे तांच्या जिवितान कश्ट आसा, ती मनशां आसान. हे मॉडेलां बेश्टी आमकां ती दिसतात ती फिल्मांनी पिक्चरांनी. सर करूंक ताची जितलें आसा म्हाजेशी कित्याक ना. पाप साहेब फ्रांसीस आमकां कितें भाशेन ह्या उतरांनी काजारी जोडप्यांक, काजार जातल्यांक शिडकायता. आनी ताचे पयलें पळया तो शाणो मनीस म्हणटा 2 वस्तू घालून म्हणटा काजार जातली जेन्ना एकामेकाक हात दितना म्हणटात सुखान तशें दुखान, पिडेन तशे भलायकेन हांव विस्वाशी रावतलो ओ रावतली. ओ तुटून आसलो संबंद देवा सामकार दिता. ती मोदी गोलती मोदी कितें दाखोवन दिवंक सोदता. जरी तर आमी चुकल्या, जरी तर आमचो मोग उणो पडलो पत्तून, शेवट नासलेल्या पोरी असोक्ताय पळय नासतना मोगान
आमी ताची सुरवात करतले आनी बाब साहेब म्हणटा खरेच भाशेन काजर जोडप्यानो एक सारान जियात हाचे उपरांत तुमी एक न्ही दोगां न्ही एक सारान एक कोटान जियात एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटो घेयात प्रामाणीकपणान जियात मोगान जियात सोंसणीकायेन जियात हांव व्हड तूं ल्हानूय सगळीं सारकीं दिसपट्या जिवितान मागणें करात तोबीत खेरीज भाशेन म्हणटा न्हिदोंक वेच्या आदीं चड प्यानो उगडा सुरात आख्खो दीस तुमी चुकले आसतल्यात एकामेका लागीं देवा लागीं बोगसणें मागात तर तुमकां बरी शांत न्हीद झेम येतली आनी दुसरें आयची राती आमकां राग देवा म्हणून मागात तेच भाशेन तो फुडें म्हणटा कोणूच सोपून ना ह्या संवसारान मॉडेलां सोदूंक गेल्यार ती फक्त तुमच्या मनान उरतली खरेपणान मेळची ना कोण परफेक्ट ना देखून तुमी काजार जातात ती खेरीज भाशेन अशोक मनशा लागींच पूण हे अशोकतायेक चेर चोय तरूंक शेजनूच आमकां शिकयलां देखून म्हणटा लोकणां बरी तुमी तुमची परिक्षा करून घेवंक जाय परिक्षेक तयार रावंक जाय लोकणां बरी तशेंच तुमी एकामेकाक मानान लेखूंक जाय कित्याक तुमची जबाबदारी फक्त भावना पुरती न्हय नॉट ओन्ली इमोशनल अटॅचमेंट कुडीचो समोन न्हय तर ही तुमची जबाबदारी आसा तुमी म्हणटा आयज बरें लागलें फाल्यां उडोवन दिलें तशें न्ही ही जबाबदारी सासणाची आसा आनी शेवट पर्यंत आसा आनी ती खेरीज भाशेन मोगाची एक खुणां आसा ती देवाच्या मोगाची खुणां म्हणून म्हणटा कुटुंब घडोवन हाडात भुरग्यांक सोलोम दिवन देवाचे रोसणेन सहभागले जायात आनी ह्या भुरग्यांक देवाचे देखी प्रमाणे ल्हानाची ओड करात देवाची ओळख दियात देवाची खेरीज भाशेन भिरांत दियात ह्या उतरांतल्यान तो सांगता जे भाशेन देवान दादल्यान एकलो असो न्हय म्हणून देवान ताका सांगातीन दिली तांचेर आशिर्वाद घातलो आनी दुसऱ्या भागान शुभ वर्तमानान जेजू भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालता होच देव हे आमच्या काजारी चड पेंचेर आनी तांच्या भुरग्यांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागुया कित्याक ह्या कुटुंबांतान ओकेशन भायर सरतान ह्या कुटुंबांतल्यान भुरगीं जीं जल्माक येतान ह्या कुटुंबांतल्यान देवाची वडोवक आमकां मेळटा ही कुटुंबां तीर घट एकसारान आसलेलीं बोगसण्यांची येतलीं जावच्याक आयच्या दिसा आमी मागुया आनी अदीक करून बागेवन मारया ह्या पवित्र कुटुंबांची येली तिशे विनोडेन आमच्या जणे कावल्याच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया आमेन. आमी उबे रावया आनी आम सभावाट आख्खे पवित्र सभे सभावाट सांगता उच्चारुया म्हणून सतमानता देवाक सर्पोद्योदारा बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो आकुवारी मोरयेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणेन कोस सोंसले ताका खुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेतलो शिवोन जालो स्वर्गार सोडलो सर्पोद्योदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान शिव्यांनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक काथोलीक पवित्र
सोबेक भक्तांचो एकसार पातकांचें बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें शिवीत आमेन. आमी ह्या वेळार आमची थोडी मागणी भावार्थान बरवशान आनी मोगान देवा मुखार उबारुया. तुमचे मोदें व्हड प्रितीमोग सांबाळात, कित्याक प्रितीमोग खूब खूब पातकां दमता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या मुनियारपणांत पोरजेची मोगान सेवा करूंक जेजूचो मोग सगल्यांक दिवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. उनीत पळोवन मोग कुशल जायना, पूण सोद पळोवन कुशल जाता. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे सोवे स्वतान आनी नितीन वागून निस्वार्थीपणान आपलो मोग आनी सेवा दिवंक बापाची जाणवाय तांकां मागुया. एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हळ्यार देवा कडचो आनी जो कोण मोग करता तो देवाचो जल्माला आनी देवाक वळखता. आमी आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाक समजून कसलोय प्रश्न आसात ते बरे तरेन सुटावे करून मोगान जियोंक आमकां कृपा मागुया. तुमी घेतला त्या आपुण्याक सोबतात असले जिवीत वरात सदांच कालती थंड आनी सोंसणीकायेची जायात एकामेकाक मोगान सोसात. ल्हान दुर्बळ पिडेन कोसटवलेल्या सवे आनी ओदीक करून कोविड-19 ह्या दुयेंसा वेळार दुसऱ्या सवे आमचो ओदीक मोग दाखोवंक आमकां कृपा आनी बळ मागुया. इल्लो फेड आमी ओगेपणान मोनपणे सारून केरीज भाशेन आमची मागणी, आमचे आवडे, आमचे गरबे आमी देवा मुखार उबारुया. बोदळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांनी केलेली मागणी दयाळायेन मानून घे आनी ताचे उद्देशी थीर कर आमचो बावबाट बरोसो आनी मोग क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Somia Jesu di goleli Tace ko aple masrogo Dani pusu amcha vodya Ego koru Jesu bolile
भेट करता बापा मानून घे एकाने तुझ्या माना समोर म्हज्या भाव भयणी हें मोशें आनी तुमचें बलिदान सरपोद्वेदार देवा बापाक मानता तसले सामूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्यान एका पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुवें स्थापून आमकां भेटोवंक फरमायलाय तें बलिदान आमच्या हातांतले मानून घे. तुजे सेवेक ही सोडणेची पवित्र रीत समोरंबून आमचो कायदो आमी पाळत आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. हें मागता हांव तुज्या पुता शेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्यासो तुमचे सवे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं मनशाचे अजापाचे अजाप ताणें केले आनी पातकांतली आनी मोनांतली आमकां सोडून हो वर्तमान आमकां जोडून दिलो. वेंचून काडलेली कुडी यादनिकी राजकूड पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परसा आमी सांग पावल्या. सर्वताय आतां आमी तुजी कर्तुत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलाय. देखून आतां देवदूतां बाराबर आनी सर्गींच्या चोल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, povit Darbaraco sorvesporu Sorgani sosarbalea Tuja holy Boba Usu sorgi Usu sorgi बापा खरोच तूं पवित. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्याचे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत. आपलेच कुशीन कोसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समोर पोंची. तेच परी शेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोरोराचें हें रोगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा खरात.
so good purgatoria. Gesù melo, Gesù scivolzala, Gesù noviane dono. Gesù melo, Gesù scivolzala, Gesù noviane dono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडून रगो शिवतला आमी सोमेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, ऑल्वीन आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका तूं प्रिती मोगान वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरोस धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. जांचो उगडास आयच्या दिसा ह्या मिसान आमी करता. तांकां तुजे इश्टागतीर मेलेले सोमेस्तांक तुजें पर चडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन जुजे ती सपोती भाग्योन दोन दुता आनी सर्व काल तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सुम्याचे येशू क्रिस्तान शिकयलेलें प्रार्थन सगळीं बाराबर म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जाव, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडों दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सोंसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणाराचे जेजू क्रिस्ताची येण्याक आमी बरोशेन उतरेकता. तर आमकां जे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राज सोडगी पदवी आनी मुहिमा तुजी सासणाच्या सासनांक. सोम्याचे येशू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तर आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचे दीस घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. इज जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा दी आनी शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोशिताय सदांच राहाव तूं मोशिताय दैवी कृपेन भर तूं म्हाका Mastuचे कितले स्वादी Bogotie poamoli Od mi gotai sodas liuce Od ekta sumia siuchak tuka Masa roktan sodas postai maka Usne chile makanaka somya Tuzai maka Tuzai maka Tuzai maka प्रार्थूया. सरपदवेदार देवा आमच्या मोगाड बापा आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फलादीक जावं आनी आमचें जेवण खाण कशें जिवनचे सूख घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावून असले रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आनी आसूं. सरपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. इल्लो वेळ बसूया. प्रदेशा बावडीनो कितें भाशेन देवाचे कृपेन आनी तुमच्या मागण्यांनी आमकां परतून एक पावट देव मंदिरान बसूंक देवाक बसूंक सैक मेळटा. देखून देवाक अर्गां दिवया. आतां पर्यंत देवान आमकां राखल्यान सांबाळल्यान पूण हाचो अर्थ न्हय कोरोना कोबार जालो आमी जाय तशीं भोंवंक शकता जिवंक शकता ना. मिसा सरकारान कळयलां त्या प्रमाणे मिसा 7 तारखेतान करूं येता वो देव मंदिरां उक्ती आसतली. तितून थोड्यो अटी घातलेल्यो आसात. ही सूचना ऐकात. पयली सुवातेर डिस्टन्सींग म्हटल्यार दोगां मदलें अंतर. दुसरें मास्क कंपल्सरी. तिसरे सुवातेर भितर सरतना सॅनिटायझर आसा तें आमी वापरूंक जाय. चवथे सुवातेर थर्मल टेस्टींग आसलें तुमचो जोर पळयतले. जो वाडो जबाबदार आसा मांडावळी प्रमाणे त्या वाड्यांनी बेगीन येवचें. एका दारांतल्यान भितर घेवची आनी भायर सरतना आमी दुसऱ्या दारांतल्यान भायर सरतल्यो. एकाच दारांतल्यान भितर कित्याक सगल्यांक टेस्ट केले शिवाय जी पयलीं येतली ती फुडें येवन बसतली आनी सुवात थिंगासर अशी आसतली ज्या बाकाचेर स्टिकर आसतलो त्या स्टिकराच्या फुडें बसूंक जाय. उदाहरण घेवया. हांगासर स्टिकर आसा फुडें बसूंक जाय. स्टिकराचे फुडें नाल्यार फुडलो भाग उक्तो रावतलो. हो भाग स्टिकर आसा हांगासर जाल्यार स्टिकराचे फुडें बसूंक जाय. आनी स्टिकर आसा थंयच बसूंक जाय. आतां आमी शिकलेलीं आसा म्हणून परतून परतून सांगची कोणाक उठोवन दुसऱ्याक बसूंक दिवचें करना. स्टिकर व्हायट कलरचो स्टिकर लायतले त्या स्टिकराचें बसचें. पयलीं येता ती सकला बसतली आनी उशिरा येतलें बस तें तेकोन बसूं नाका रोखडें जागो मेळता. उशिरा येयलेल्यान वयर वयचें.
जी उशीर येतली वयर तुवें पत्यान तशेंच तेच भाशेन कोमजावंक येतना डिस्टन्स कोमजावंक येतना लागीं लागीं लायन लागता म्हणून न्ही डिस्टन्स दवरात आनी त्याच प्रमाणे पत्तून वचात ह्या पयल्या 3 बाकाचेर कोण बसचो ना एटलिस्ट सेकंड आनी थर्ड कित्याक मागीर थंयसर तुमी आदावतल्यात आनी ते फोडून उडयतले सो बाग आमची इग्रो जोडली पयल्या 3 बाकाचेर कोणूय बसो नाका एके वडेन पयल्या बसले जाय पूण बाकीच्या नाका कित्याक पत्तून कोमजावंक थंयच कोनो जाता तशेंच हे हेरांकूय सांगात 7 तारखेसान सुरू जातात सदांचे भाशेन मिसां आसतली आमी नियमाचें पालन करया कित्याक खंयच्या वखदार कोण येवन आमकां आमी चुकीन सांपडलेली आमकां नाका आनी आमचे चुकीक लागून दुसऱ्यांक त्रास जालो नाका आतां पर्यंत देवान सांबाळल्यात नियमाचे कायद्याचे पालन म्हणटा नियमाचें पालन आमी करया आनी देवाक वचूंक ह्या मंदिरान येवया आनी सणवार्स मिसाच्या आदी कुमसार आसतलो जो कोणाक कुमसार समजोडीक आतां आमचें कितें बॉक्स ना पूण आमी इल्लें करया पूण मास ना जाल्यार कुमसार ना मास ना जाल्यार इगोर्जेन प्रवेश ना मास ना जाल्यार कुमसार ना आनी देखून मागता ह्यो अटी ज्यो सरकारान दिलेल्यो आसात त्यो मानून घेवशाक देव बरें करूं